आमच्या तिसऱ्या दिसाचो विषय गोरेब्यान सोंसणीकाय आनी तीरपण बांदूंक. आयज काल गोरेब्यांत ल्हान ल्हान चिजिलांक लागून वस्तूंक लागून दोशी जाल्ले आसात. आयज आमी कितें भाशेन नियाळ करुया. आपूण चिंता ते भाशेन दुसरो घोडे चिंतिना, पूण दोगांयची मनां एक करून एकामेकाक आमी समजूंक आनी एकामेकाक आमी उतर दिल्ले लग्नीक दिसा तेंच तीरपणान आमी जिवंक आनी आमच्या भुरग्यांक आमी हे भाशेन बरें उदाहरण दिवंक. दिनवासूक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता ब्रिजिडा फेर्नांडीस आगासाय तांव. दिनवासूक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता वेरोनिका आनी जॉन पाला आगासाय तांव. दिनवासनेचे मीस भेटयता एल्ड्रीन आनी फातिमा लोबो कानागनी तांव. दिनवासनेचे मीस भेटयता वाल्मिकी आनी मोनिका फेर्नांडीस लोतोली तांव. दिनवासनेचे मीस भेटयता थियोदोरियो आल्वीस आनी फामील लोतोली तावन. जल्मा दीस बरी भलायकी मागूंक भेटयता डायगो ब्रागांजा करांजालें तावन. डेरीक जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता फेलिसिदाद ग्रेशियस बातीन तावन. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता एंटनी रॉड्रिगीस आनी SP लोबो शापोरा तावन. फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता मारिया फारिया सान जासिंतो आयलँड तावन. सुरवातेचें गीत गावंक आमी सगळीं उबी रावया. Paul marun watu tuluya Deva dorshan gewun Jerusalekya Jerusalesha Deva vusice Dakatami tuig nerun gospace Paul marun watu tuluya Deva dorshan gewun Jerusalekya Paul marun watu tuluya
देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलाक पाऊल मारून वाट चलुया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलाक पाऊल मारून वाट चलुया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो, सगळ्यांक तुमकां मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान मागूंक ह्या नोवेनांत भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसाचो विशय सोंसणिकाय आनी तीरपण. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आग्नेल गोरेब्यांनी क्रिस्ताचे आसने अणभवंक आमकां नमुनो. आमच्या गोरेब्यांनी एकामेकाचें सोंसूंक आनी तीर रावंक देवाची कृपा मागुया. आमच्या गोराब्यान देवाचो मोग अणभवूंक एक मुख्य फळ पवित्र आत्म्याचें आमी दाखोवन दिवंक जाय. सोंसणिकाय आयज पादाग्नेलाक फुडें घालून जो आमकां एक नमुनो जाणें हें फळ पवित्र आत्म्याचें जायते पावट दाखोवन दिलें. ताका फुडें घालून सोंसणिकायचे गूण आमच्या कुटुंबान आमच्या जिवितान आसूंक मागुया. एकामेका सवें वो आमचें सवें आपल्या सवें सोंसणीक सावन देखून बोगसणें मागुया. आनी बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोदपोदेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनीक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदां सांकवार मरे सगळ्यांक देवदूताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंत्यो करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या कोणवाल्या बापा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राज्योट चलयता शासनाच्या शासनाक. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप.
बा भयणीनो, मोग म्हणल्यार सोंसणिकाय आनी दोया. मोग वाचता थंय नाटकाय ना, बोडाय ना आनी गोर्व ना. मोग माणसुगेचें शीम उतरोना, आपलो आदाव सोडना, राग दवरिना, वायट घेतला तें मनांत बाळगिना. ओनीत पडून मोग कुशाल जायना, पूण सोत पडून कुशाल जाता. मोग सोगलें भोगसूंक, सोगलें सोतमानूंक, सोगल्याचो बोरवासो धरूंक, सोगलें सोंसूंक तयार आसा. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. पोतून एकदां म्हणया, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरणा येता. सोरेस्पोराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजें दोन ग्रेसकाय. सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें. तुजेच आदीं राखून दवरलाय. साबाब, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. सोर्वेस्पोर म्हाका बूद दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें कालीस म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सोरेस्पोराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हजे उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदीच हालोना. साबाब, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. साबाब, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. उद्गार. Soy sobrespora. Soy sobrespora. Soy sobrespora. Soy sobrespora. Soy sobrespora. Kiedy vorte udar pon, amcia sumia Jezuce. Amin rezauci capi, aporno salodul bun. Soy sobrespora. Soy sobrespora. Soy sobrespora. Soy sobrespora. Soy sobrespora. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, कोणाच्यान दोगां दोनयांची चाकरी करूंक नजो. कित्याक तो एकल्याक जोळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. वो एकल्याची पोरवा आनी दुसऱ्याची बेपोरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्कायेची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें, वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुरचें, ते विशीं हुस्को काडिनाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. अंथरोला वेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात. तीं वोपिनात, लुविनांत आनी कोंडे भरिनात, तरी तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचेवन अदीक मोलाचे न्हय तर. आनी उचक्या काडून तुमचे आवक हातभर वाडूंक तुमचे भितरलो कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं
फुलां कशीं वाडटात तीं चिंतून पळयात. तीं गोश्ट काडिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमांव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून कित्याक उडयतात ते शेतांतलें तोंड ह्या जिनसांवार देव न्हेसयता जाल्यार तेवून कितलो ओदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. आनी उण्या बावार्थाच्या मनशानो, म्हणटच आमी कितें खातल्यो, कितें पियेतल्यो वो कितें न्हेसतल्यो अशें म्हूण हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगल्या वासपूस करता ओन बावडती. तुमकां हें सगलें वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सुर्गीचो बाप तर जाणच. पयली सुवातेर देवाचें राज आनी तांच्या प्रमाणीकपणांत जोडूंक व्हरतात आनी हेर सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जें नोस्ट आसा तें पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भावां भयणीनो, एक माली गार्डनर झाडां रोयता आनी त्या झाडांक कळो फुलता, कोंबरी येता. हो माली त्या कळ्याक सदांच पळयता. कसल्या रंगाचें फूल जातलें काय, कितल्या पाकळ्याचें हें फूल जातलें काय, कसलो परमोड शिपडायतले हाची तो वाट पळयता. फळ कितलें मोठें जातलें, फळाचो घोस्त कितें आसतलो हाची सोंसणेकायेन वाट पळयता. खंयचोच माली वो तुमचे मदले कोणूय आदी फुडेंच कळो कातरून उडयना. एक आवय भुरग्याक जल्म दिवचे वाटेर आसतना 9 म्हयने ह्या भुरग्याक कुसव्यान वाडयता. हो भुरगो कसलो उतरतलो, ह्या भुरग्याचे सैम कितें, ह्या भुरग्याचे गूण कितें, कितलो लांब, कितलो मोठो, कितलो बारीक, कितलो हुशार, कितलो जाणार जातलो, गोरो काळो, चेडो चेडू, हे सगळे जाणा जावंक सोंसणीकायेन 9 म्हयने रावता आनी ताच्या उपरांत त्या भुरग्याची वाड जाता जाता सगळे त्या आवय बापायक कळून येता. सोंसणीकायेचो गूण मोलाचो. सोंसणीक मनीस रावता, सोंसणीक मनीस आशेता. आयज आमकां शुभ वर्तमानान तेंच मेळ्ळां. मोग सोंसणीकाय घेता. लव वेट्स इन पेशन्स. जेजू इतली सोंसणीकाय घेता. जेत्समनाच्या मळ्यांत मागणें कोत्ताना बापा लागीं रडटा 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 रगताचो थेंबो वारो पासून घामेचो, भिरांतीचो, आकांताचो. ताका उबो करतात फॉर्मण मारूंक, वेगवेगळे विसार घालतात. तो सगल्या सवे सोंसणीक जाता. जरूय तर ते सगळे
अन्याय करताले ताचे सवय. कुरीस घेवन दोंगरार कुरीस घेवन वेताना बारादीक कुरीस आमच्या पातकाचो आनी ताका गुन्यांवकारी कोत्ताना त्या पातकाक तो सोंसणीक जाता. कुर्सार ताका खिळायताना दूख ताका जाताना सोंसणीक तो जाता. आनीक बापा लागीं कुर्सारान रडटा रडटा कित्याक म्हाका सांडला. सोंसणीकायेन बाप आपल्याक जंय तिवून करतलो, बाप जे काम आपल्या सवे सुरू केला ते शार्ते पावयतलो, सोंसणीकायेन आशेता. सोंसणीकायेचो गूण खूब मोलाचो हें आमकां कळोन येता. तुज्या मागण्याचो, तुज्या भावार्थाचो, तुज्या त्यागाचो देव इनाम दिता. आनी इनाम कितें? जायतीं जाणां तुमचे मदली विचित्र भासो उलयतात आसतलीं. तुमकां घोडेक पेकोवणी करपाचो गूण आसतलो. देवाचे गूट समजपाचोय गूट जायत्या जाणांक देव दिता. तूं घोडेक चिंतता, हांव म्हजे बायले पासत, म्हज्या घरकारा पासत, म्हज्या भुरग्यां पासत, आवय बापाय पासत, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंडा पासत म्हजी कूड पासून लासूक दिवंक तयार आसा. सगळे तरेचे कश्ट सोसूंक तयार आसा. पूण भाग्योत पावलो म्हणटा, हे सगळे आसुनूय मोग ना. हे सगळे तूं चित्ताय करताय ते एके वांसटे घाटी सारके. कित्याक उपकार ना, जरूय तर मोग ना. आनीक आयज भाग्योत पावलो तेच चिटीत आमकां म्हणटा, मोगाची दोन मुख्य खुणां एक्ट्स ऑफ दॅट लव, सोंसणीकाय आनी दयाळाय. सोंसणीकाय आनी दयाळाय. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना राग तुज्या माथ्यार चडचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना तूं गर्वान भरचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना बडाय दाखोवचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तूं कसल्याच वायट वेसाक, सोऱ्याचे बाटलेक, दादागिरी, गुंडागिरी तूं तातूंत पडचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना तूं तुकाच वांकडे नदरेन पळोवचो ना. हांव कित्याक उपकारो ना, देवान म्हाका कित्याक रोसला, देवान म्हाका कित्याक भलायकी दिवंक ना, देवान म्हाका कित्याक गिन्यान दिवना, देवान म्हाका कित्याक जाणवाय दिवंक ना, देवान म्हाका कितें बरें विचित्र रोसूंक ना. तूं तुजेरूच बेजार जावचें ना. सोंसणीकायेचो गूण तुका आसलो जाल्यार जायतीं फळां तुज्या लागीं आसत, जायतीं देणी तुज्या लागीं आसत, पूण सोंसणीकायेचें फळ जेन्ना तूं देवाक भेटयता तेन्ना देवान तुका जाय तें दिवंक जाता. अब्रामाचेर नदर मारात. इस्रायल पोरसा मोजेसा बराबर वाट चलता वरोण्यांत सोंसणीकायेन ताचेर नदर मारून पळयात. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज मानिवोत पाद आग्नेलाक फुडें घालून आमी मागुया. जेन्ना तो शिकयतालो, कोणाकूय निटायेर हाडूंक सोदतालो, कोणाचोय वायट गूण काडून बरें दाखोवंक सोदतालो, तो त्या मनशा सवे सोंसणीकायेन करतालो. आमी तशेंच करुया. थांबुया, वेळ घेवया. बदलतलो मनीस. जेन्ना मानिवत आग्नेल मागणें करता, वेगवेगळ्या कारणां पासत तो फाल्यांच जातलें म्हूण रावना. वाट पळयता देवाची. सोंसणीकायेन मागणें करीत रावता, त्याग उपास करीत रावता, आपल्या जिवाची बोली करता. मानिवत पाद आग्नेलाची देख घेवया.
जेन्ना ताका कोण दुखयता, कोण फटयता, धमकी दिता, ताचे सगळें सोंसणीक जाता. आनी हाचे सगळे इनाम देव ताका दिता तें आयज आमी ताच्या पांयाशी ताचे मोजतीन मागूंक, तुका आनीक म्हाका तो साथ पाद आज्ञा साथ आमी ताचेच भाशेन जावंक आयज ताचेच मोजतीन आदार मागुया. उबी रावया. आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या धर्मीक फुडारी आनी इगोजेच्या वांगड्या मदें उपरासलोले समाजाचे प्रश्न समजिकायेन समजून घेवंक आनी कोनिश्टायेंतल्यान बोजवण दिवंक तांचे दुर्बलकाय आनी कोनिश्टायेन आसलेल्याची उदरगत करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक कुडी मनाची बरी भलायकी फावो जावंक ताणें आपले पोरजेची ओदीक करून दुर्बोडाची आनी सकल पडलेल्याची उदरगत करूंक आनी केन्नाच दुडवाची आशा दवरिना जावंक आनी सगळ्या मुनिस्कुलाक मोगान एकसारकेपणान वागूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजून म्हणलां, कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावाक करतात तें म्हाकाच करतात. हो देवीक उलो आमच्या काळजांनी भितर सरून आमी दुडबाडा सोवें आमचो हुस्को दाखोवन तांची मोगान सेवा करूंक आमी पावच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. गोरदार नासलेल्या पासत, अनाथा, विधवाक, कोनिश्टायेन आसलेल्या पासत आनी कोण नासलेल्या पासत आमी मागता. तांकां सगळ्याक एकाच व्हडल्या फामिलींतली खोशी मानून घेवंक आनी ताची सेवा करूंक आमी पावच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. हे नोवेनाक हाजीर जाल्ल्या आमा सोमेस्तांक मानिवंत आग्नाल्याची विनवणेन देवाची कृपा फावो जावंक आनी संवसारांत देवाचें राज विस्तारूंक आमी वावरुच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. पाप साहेबान रोमा शारांत बिस्माशी परिशोध जाहीर केल्या. ताची तयारेत आखी पवित सभा उर्बेन मिसोल जावन एकचारान आनी बागेलीपणान देवाचें राज परगटचो वार अदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशोध पवित आत्म्याच्या बळान म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या जाल्ल्या बलिदान आपल्या मनात खाली पळयली आमच्या अनेक पुलिसांच्या हाताक सोयस्पूर मारून घेवंक. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो संभ्रम आमी चलयता. ही आमची भेटोवणी प्रोत्सन जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूची नवीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोयस्पराक दयवता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रोसलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळे रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रथमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सातां भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या कुसारी पुनर्जीवन पोळावर तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा रगत शिवताले आम्हा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्योन बाब, फिलीप नॅरी आमचो गवळी बाब आनी सगल्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेलान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ला समेस्तांक तुजे परजळीत मुकामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. सगळीं बराबर आमचे बापा म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलो सर पातकालीन सुटोय आनी सोराकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाची शिडे तू संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिडे तू संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिडे तू संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ते आमी सुभागी. फावना ज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद घेवंक सोदता ताणें उबीच रावची. आमचे याज्ञीक ब्रादर सिस्टर्स तुमचेशी येतल्यो आनी कुमन्याव शेवतकूच तुमी बसचे आमकांय गोमतलें कोणें चुकला जाल्यार उपकार करून मागता. Those of you who want to receive communion, kindly stand.
वासुऱ्याचो संगाती ताचे जेवण ताचे बोल सोबी जेजू सोबी जेजू सोबी जेजू Chalizisaco rosso Muldong narcoso ullo Bukizo que lo busco Adir gira saporlo Wasuriazo sangati Tace cevon tace bol Somi Jesu Somi Jesu Somi Jesu Wasuriazo sangati Tace cevon tace bol Somi Jesu Somi Jesu Somi Jesu एक घोडीभर आमी सगळीं आमचे दोळे बंद करुया. जेजूक आमी शेवला आमच्या जिवितांत मिसोड जाला. होच जेजू आमकां उजवाड गोठाय आनी बोड सोंसणिकायेन आमी आमच्या खासगी जिवितांत जिवंक आनी आमच्या गोरेब्यांत एकामेकाच्यो अस्कोतायो आमी त्यो सोंसणिकायेन घेवन जेजू आमकां घोटाय आनी बोड जावं हेच जेजूक आमच्या जिविताच्या खोलायेंतल्यान अनुभवुया. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सुर्गीचें बोड खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. इल्लोसो वेळ बसूया. प्रितीच्या भावां भयणीनो, मानया भोवन तागनेल आमकां देण्याचो सागोर. जेन्ना आमी बाबार्थान मानया भोवन तागनेला वरवीं आमची मागणी बापाक उबारतान देव आमची मागणी आयकोता. सोबार देणी ताचे वरवीं आमकां फावो जाल्यांत. हांगासर दिनभाशी मोनान रेणी कारांजल्यांतान कुडीत करूंक लायता. म्हजी भयण 7व्या म्हयन्यान गोरबेस आसली तेन्ना तिका कोवीड जालें आनी सोबार कॉम्प्लिकेशन्स सुरू जालीं. तिच्या युटेरसांत लिक्वीड उणें जायत बेतालें. दोतोरान टेस्ट करतच सांगलें आवय कोवीड पॉझिटीव, पूण भुरग्याक कांयच आसर पडूंक ना. एकूच व्हड अडचण म्हणल्यार आवयचे पिसवेंत उदक उणें जायत वेता. लॉकडावन आसा आनी पिलार आमी वचूंक जावंक ना. देखून फादराक फोन करून सांगलें उपकार करून म्हजे भयणी पासत मागात म्हूण. फादरान आमकांय सांगलें बाबार्थान मानया भोव तागल्याचें नोबेन सुरू करात. त्या दिसांतान आमी नोबेनाचें मागणें बाबार्थान सुरू केलें. एक व्हड उपकार कसो आमकां फावो जालो. आमी नोबेन सुरू केल्ल्या उपरांत तिच्या युटेरसांत उदक चडोंक लागलें आनी नोबेन आमी चालूच दवरलें. आतां डिलिव्हरी बरी जावंक आनी तेच बराबर म्हजी भयणीक राख आनी सांबाळ म्हूण. भयणूय बरी जाली आनी डिलिव्हरी नॉर्मल जाली. देखून देवाक आमी दिनभासता आनी मागता देवान बेगीनूच मानया भोव तागनलाक
सांताचो मान फाबो करून. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या आमच्या भयणी बाराबर आमी दिनवासतां देवाक भाकणटां. तिच्या बाबार्थाक लागून तिच्या जिवितांत हो उपकार तिका फाबो जाला. जायतीं जाणां आमकां कुडीत करीत आसात. ल्हान व व्हड ओत्मीक तशेंच कुडीचे उपकार तांकां फाबो जाल्यात. त्याच बरोबर जायतीं जाण तांच्या इंतेसमा पासत आमकां मागूंक सांगलां. त्याच बरोबर तुमी इतले त्रास कोश्ट काडून हांगासर येतात. ह्या सगळे तुमच्या उपकारां खातीर जे फाबो जाल्यात. त्याच बरोबर तुमची इंतेसमा खातीर बरोबर आमी नोवेनांत भावार्थान वांटो घेवया, उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडणे खातीर तुजी मांदाबोड दिनवाशी मोनान आमी अडकतां. आनी हेच खातीर तुज्या विंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परीन चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यावो तागनेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यावोन तागनेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळ जाणतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्यावोन तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनदबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जें कितें तुमी हांगासर मागूंक आयल्यांत त्याच बाबार्थान बरभ्याशान तुमच्यो गरजो ओगेपणान देवा मुखार दवरात. एक कुणाक अशी फाबो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. अगोणीत खाकुतीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशीं आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्या बोंताग्नेलाक सांताचो मान फाबो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड परगडण्यो देशी ह्या आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. पिडे बोंतांचेर खेरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकूतसार बापा, आमची अस्कोताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता ह्या आमच्या पिडेबोंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो खेरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओथम्याचें तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणिकाय, भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेरूच बाबाड दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी बाबा भयणीच्या एकपोटान ते सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका बाखाणू. तूं जाची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.